Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cell Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical badge for NEET 2022. Oi, amka 2 rupaye 3 rupaye amka 2 rupaye ani डेरीक 2 रुपये सरकाराक 2 रुपये म्हटल्या तो आमकां फायदो आमकां झाला आणि चड करून आमकां तेचो खूब बरो जाता कित्याक आमकां मातशें कमी पडटालें तें आतां मातशें गोवर्मेंटान हेजेर विचार करून पळय तें वाडयलां तेजेर आमकां आतां 2 रुपये मेळटा तें आमी मातशें हें सॅटिस्फायड आसा शेतकरी फार्मर मातशें आतां मातशें खूश आसा मातशें पेणीचे दर मातशे कमी जाल्यार मातसो आनी फायदो जातलो आयलो पूण ते आतां आमी हें करताले सरकारा कडेन हें करतले की पेण मातशें देंवपाचे प्रयत्न करूं लायतले बरें कितें फायदो जाला काय कसो कितें फायदो जालो 2 रुपया वाडप म्हणजे फायदो जालो आमकां तितून बरें आहा न्हू 2 रुपया वाडल्याय ते आमकां फार्मरांक आनी लोकांक एनकरेज कशें जातलें जेन्ना तुमकां सगळे फार्मर्सांक जेन्ना अशें पयशे वाडोवन मेळटा तेन्ना बरें दिसता न्हू सगळ्यांक लोकांक आतां सोसायटीन पळय आतां मिल्क हें दिलां आमकां प्रायस वाडोवन दिला एक 2 रुपया ते सगळे आतां फार्मर आमचे बरे खुशी आसा तशें आतां गोवर्मेंटानूय आमचे आतां हे पळय आतां 60% दिवपाचे म्हणजे अशें लिकेज जाल्या ती तेणी करून दिवची आमकां अशी कित्याक मातसो हेल्प जातलो तर सरकारान जे सपोर्ट प्रायसाचो जो 40% जो शेतकऱ्यांक मेळटा त्याच बरोबर जर 50% जर जालो जाल्यार तो आयनींग शेतकऱ्यांक आमच्या फायदेशीर आसतले त्याच बरोबर आमकां संपूर्ण आश्वासन आसा जे आमचे मुख्यमंत्री आसा श्री प्रमोद सावंत त्याच बरोबर आमचे जे मिनिस्टर आसा श्री सुभाष शिरोडकर तांचे स्वताहून अशें मत आसा की शेतकऱ्यांचो फायदो जावचो ह्याच बरोबर हे एक छोट ल्हानशी जी सुरवात केल्ली आसा ती खूब फायदेशीर आसा आनी ह्यान फुडें अशेंच शेतकऱ्यांक लाभ मेळचो